बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आतां जेजू जेरुजलेमाक वचूंक म्हूण सामारिया आनी गलिलेया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान समकतालो. तो एके हळ्ळेंत रिगतना 10 जाण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडा ताळ्यान बोबमान ते म्हणाले, जेजू मेस्त्री आमची काकुळट कर. तांकां पळोवन जेजून म्हळें, वसा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. वेतां वेतां ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडल्या ताळान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो आनी जेजूच्या पांयां मुळान सरपडून ताचो उपकार बावडूंक लागलो. तो एक सामारियागार. जेजून ताका सवाल केलें, 10 जाण नितळ जाल्ले न्हय, हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या परगाव्या शिवाय फाटीं येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो काय? उपरांत जेजून ताका म्हळें, उठ आनी तुजी वाट धरून चल, तुज्या बाबडतान तुका बरो केलो. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडा ताळ्यान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो आनी जेजूच्या पांयां मुळां सरपडून ताचो उपकार बावडूंक लागलो. जेजू क्रिस्ता थंय भोव मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एके हळ्ळेंत एक जाणारी एक बुदवंत मनीस आसलो. लोक ताचे लागीं आपले समस्या घेवन वेतालो आनी वो बुदवंत जाणारी मनीस ह्या लोकांचे समस्या आयकतालो आनी तांकां पर्याय दितालो. कोण कुटुंबाच्या विशयांत, जाग्याच्या विशयांत, आस्ती बदका विशयांत, दुडवा विशयांत, शिकपा विशयांत, फुडारा विशयांत, मुखल्या जिविता विशयांत कोण कसलो समस्या घेवन आयल्यार हो जाणटो मनीस, हो बुदवंत मनीस ताका जोगतो परिहार दितालो. ताणें इतलेंच करचें आसलें, ताचे लागीं कोण आयिल्ल्या वेळार ताचें सवाल, ताचो समस्या सारको तो आयकतालो आनी फाल्यां ये वा परवां ये म्हूण ताका सांगतालो. आनी दुसऱ्या दिसा वा तिसऱ्या दिसा हो मनीस गेल्ल्या वेळार ताका सारको पर्याय तो दितालो. लोक ताचे थंय संतुश्ट आशिल्लो, सगळ्यांक ताचेर भरवोसो आशिल्लो. ह्या जाणट्या लागीं, ह्या बुदवंत मनशा लागीं गेल्यार आपणाचे सर समस्या पर्याय जातात म्हूण तांकां सगळ्यांक कळीत आसलें. त्या गांवांत एक स्त्री आसली. तिका एक आतुराय उदेली. हो बुदवंत मनीस, जाणटो मनीस कसो पर्याय दिता, खंय तावन ताका ही जाप मेळटा. देखून ती एका दिसा त्या जाणट्या मनशा लागीं गेली आनी म्हणाली, अळे सायबा, तूं हर एकल्याच्या समस्यांक स्पंदन करताय आनी तांकां जोगतो पर्याय तूं दिताय आनी तांच्या हर एका सवालाक तुज्या लागीं जाय जाल्ली जाप आसा. हें तूं कशें करताय? ताका हो जाणटो मनीस म्हणालो, तूं फाल्यां ये, हांव तुका सारकी जाप दितां. आनी दुसऱ्या दिसा ही स्त्री गेली
आनी वो जाणटो मनीस बुदवंत मनीस येदोळसो तिका राखून आसलो. अमृको आसूं दिवन ताणें तिका स्वागत केलो आनी बसयलें आनी म्हळें, पळय स्त्रिये, तुवें काल म्हजे लागीं एक सवाल विचारलें आनी तुका आतुराय हांव कशी जाप दिता म्हणलें तें बरें. आनी ह्या सगळ्या हळ्ळेंत तूं एकली मात्र असलें सवाल घेवन आयिल्ली. हर एकल्यान येजें आसलें, पूण येना लोक. तांकां तस्सो मात्र समस्या घेवन येता. आतां एखाद्या वेळा हांव कशें हेरांक पर्याय दिता, हेरांक जाप दिता म्हूण तुका कळीत जाल्यार तुवें तुज्या सवालांक जाप सोदयेत आनी हेरांच्या सवालाक जाप दियेत. तर ते स्त्रियेन म्हळें, जायत, तूं म्हाका सांग कशें ह्या सवालांक हांवें जाप दिवची, कशें हर एकल्याच्या समस्यांक हांवें पर्याय दिवचो. आनी त्या वेळार तो बुदवंत मनीस म्हणालो, हांव कितें करता म्हळ्यार म्हजे लागीं आयिल्ल्या मनशाचें सवाल आयकतां, ताचो समस्या हांव आयकतां, तो खंयच्या कश्टांत आसा म्हणलें हांव समजून घेतां. उपरांत ताका हांव सांगतां फाल्यां ये वा परवां ये. आनी ह्या वेळार ताचो सगळ्यो समस्या सगळे ताचे कश्ट हांव नियाळ करतां थोडो वेळ. आनी त्या दिसा सांजेचें हांव सगळें विसरून सोडतां. दुसऱ्या दिसा सकाळीं बेगीन उठतां आनी मागण्याक ध्यानाक हांव बसतां. कशें एका फोंडकुल्यांत मळपेचें उदक आसल्यार आनी तें हालयतना थंयसर मळपी मात दिसता, पूण केदाळा ती मळपी बसता त्या दाळ ताचें थळ तुका दिसता. आमची मोत ही तशीच. मनशाचो समस्या विपरीत आसतना मोत काम करिना. थंयसर एका तराचे गैर मात दिसता. पूण केदाळा हांव ओगोस बसतां, ध्यान करतां. त्या वेळार सोकास पुराय म्हजे समस्ये ते मळपी बसुल्ले बरे बसतात आनी म्हाका स्पश्ट जावन हेरांच्या समस्याक स्पंदन करूंक जाप मेळटा. म्हाका तें स्पश्ट दिसता ताचो समस्या खंयचो, तो कित्या तरान कश्टून आसा म्हणलें. आनी ह्या स्त्रियेक ताणें सांगलें, वच तूंय तें तशेंच कर. हे स्त्रियेक ह्या बुदवंत जाणट्या मनशा तावन जाप लाभली. ती आपल्या घरा गेली. तिणें खंयचोय दुसऱ्याचो समस्या आसा तसो घेतलो, ध्यान केलें आनी उपरांत तिकाय हेरांक जाप दिवंक वा हेरांच्या समस्यांक स्पंदन करूंक पर्याय लाभोवंक तिका एका तराचें तें देणें फावो जालें. मोगळ भावंडो आनी भयणीनो, हर एका मनशाक समस्या म्हणलो आसा. हर एका मनशाक कश्ट म्हणले आसात आनी हाची जाप आमच्या लागींच आसा, हर एकल्या लागीं आसा. केदाळा आमी देवाचेर भरवसो दवरून इल्लें मागणें करता, ध्यान करता, आमच्या समस्यांक परिहार, आमच्या कश्टांक जाप आमच्या लागींच आसा म्हूण कळटा. वंजल आमी आयकलो, जेजू 10 कोडकारांक नितळ करता आनी एकलो मात्र त्या 10 जाणां पैकी जेजूचो उपकार बावडूंक घेता. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडा ताळ्यान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो आनी जेजूच्या पांयां मुळां सरपडून ताजो उपकार बावडूंक लागलो. ताचें कुडीचें कोड नितळ्ळें. हांगासर उपकार बावडूचें काळीज म्हळ्यार काळजाचें कोड नितळ जालें. ताचें मोनाचें कोड नितळ जालें. पूण हेर 9 तांचे कुडीचें कोड मात नितळ्ळें, तांचें काळजाचें आनी मोतीचें कोड नितळोंक ना. देखून आज जेजू आमकां देवाक वर्णुच्याक, देवाक दीन वचूंच्याक आनी देवान आमकां केल्ल्या सर बरेपणाचो उपकार बावडूंक आपोवणें दिता आनी ते दळा आमचें काळजाचें, मोनाचें, कुडीचें कोड नितळटा. पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां जायते दाखले मेळटात.
आमी घेवया मोइजेचो एक दाखलो. देवान कशें इस्रायल लोकांचें रुदान आयकल्लें. मोइजेनी आपल्या लोकांचें हे कश्ट रुदान सगळो तो समजल्लो, तरी मुखलें मेट काडूंक ताका धैर्य नासलें. ह्या वेळार तो देवा लागीं मागच्याक त्या जिलकुटा मुखार येता आसतना देव थंयसर दिश्टी पडटा आनी देव ताचे लागीं उलयता. एक अणभव ताणें मागणें करचो, ध्यान करचो अणभव. पूण ह्या समस्या पर्यार ताचे लागीं आशयेत, पूण ताका धैर्य ना मुखार वचूंक. ह्या वेळार देव म्हणटा, तुज्या भावा आरोनाक घेवन तूं वच. आनी केदळा मोइजेचें काळीज देवा थंय उपकारी मोणाचें जालें. देवा थंय उपकारी काळजाचें जालें, दीन वासनेचें काळीज जालें. थंयसर बदलावण जाली. ताचो समस्या सगळो पर्यार जालो. तो आरोनाक घेवन इजिप्ताक वता आनी इस्रायल लोकांक फाराव्या रायातावन सुटका दिवन कानान देशाक देवांच बसयिल्ल्या त्या गांवाक, दुदांत आनी मोवांत वळच्या गांवाक तो हाडटा. मोइजे त्या गांवाक पावूंक ना, पूण धैर्यान ताणें काडिल्लें मेट आरोनाचेर आनी आपल्या सक्तीचेर आनी देवाचेर ताणें दवरल्या बावार्थाचेर हें सगळें घडटा. दुसरो दाखलो हांवें दिवचो जाल्यार दावीद रायाचो. फिलिस्तिनाचो गोलियात इस्रायला विरोध म्हळ्यार दावीद राय आनी हेरां विरोध झुजोंक आयिल्ल्या वेळार दावीद एक ल्हान भुरगो, पूण ताका एक देणें आसलें. गोपीन धरून फातर मारचें आनी असल्या देवाच्या सक्तीचेर पात येवन तो हें देणें कार्यगत करूंक प्रयत्न करता. गोलियात व्हडलो समस्या ताका आतां. हो समस्या कसो पर्यार करचो? न्हंय लागीं वचून तो 5 फातर घेता, गोपीन तो घेता आनी गोलियाता मुखार येता आसतना तो गोपिनाक फातर दवरून तो मारता. आनी मारलो तो जोगत्या जाग्यार वचून तकलेक लागल्या वेळार गोलियात शेवटता. देवाचेर ताणें दवरल्या बावार्थाचेर आनी देवाचे उपकार ताणें बावडल्याचेर ताचो सगळो समस्या पर्यार जाता. तिसरो दाखलो दिवचो जर रुताच्या ग्रंथांत, ह्या पुस्तकांत आमी वाचता नवोमी आनी तिच्यो दोगी सुनो ऑर्फा आनी रूथ. दोगी पूत अंतरलेल्या वेळार नवोमी ऑर्फा लागीं आनी रुथा लागीं येता आनी म्हणटा, पयलें ऑर्फा लागीं, पळय पुता, तुजो घोव म्हजो पूत अंतरला, तुज्या घरा तूं वच, तुज्या आवय बापायची तूं साखरी कर. ऑर्फा वेता, पूण हो एक समस्या तांच्या दोळ्या मुखार येता. रुथाक हांगासर जियोवचें गी आपल्या आवय बापायच्या घरांत जियोवचें, पूण ताका काजर करून ह्या कुटुंबाक हाडलां. रूथ एक निर्धार घेता. देवाक दिनवासचें काळीज तें, देवाक देवाचो उपकार बावडचें काळीज तें. नवोमी तिच्या लागीं आयिल्ल्या वेळार रूथ कितें म्हणटा, तूं खंय वेताय थंय हांव वेतां, तूं खंय जियेताय थंय हांव जियेतां, तूं खंय मरताय थंय हांव मरतां. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. आपलें काळीज उपकारी काळीज तिचे थंय आसल्यान तिचो समस्या घडयेन पर्यार जाता. आनी एक दाखलो हांवें दिवचो जाल्यार तोबिताच्या ग्रंथांत, ह्या पुस्तकांत आमी पळयता तोबीत कुड्डो जावन आसता. आपल्या पुता तोबियासाक तो राघुवेलाच्या घरा पयशिल्ल्या गांवाक धाडटा आनी राघुवेल एकलीच धूव आसली, ताका सारा म्हणली. 7 दादल्या लागीं तिचें काजर जाल्लें आनी राघुवेल तोबियासाक म्हणटा, आळे पुता, म्हजी धूव येदोळसू 7 जाणां लागीं काजर जाल्या. पयल्या रातींच ती सैतानाच्या दवलेक सांपडलेली बरी जावन आपल्यो घोव ती दादल्याक ती होगडायता.
आनी ह्या वेळार तोबियास राफायलाची त्या राफायल बडव्याची कोमोक घेता, मजत घेता. राफायल बडव्यान सांगलेले प्रमाणे तो सारा लागीं काजर जाता आनी न्हिदोंक वेच्या फुडें देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन ती रात ती करशितात. केदाळा देवाक ती अर्घां दितात, देवाक ती दिन वाचतात. हो सैतान पयस वेता आनी ह्या सैतानाक हो राफायल बडवो गडीच्या भायर धांवडायता. हो समस्या हांगासर परियार जाता, हे कश्ट हांगासर परियार जातात. केदाळा तांचें काळीज, तांचें मोण देवाक दिन वाचता, देवाक वर्णिता. तांचे बायले समस्या सगळे परियार जातात. तांचें काळीज, तांचें मोण दिन वाचणेचें जाता, देवाक वर्णुचें जाता. ह्या वेळार तांकां नीज जिवीत खंयचें म्हणलें कळीज जाता. लुकाच्या वांजेलांत 18व्या अध्यायांत एक ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं येता. ताचो एक समस्या आसा, ताचो एक कश्ट आसा. तो येता आनी म्हणटा, बरी आमेस्त्री, सासणीक जिवी जडूंक हांवें कितें करूंक जाय? ताका सर्गार वचो म्हण आसा, पूण कितेंगी ताका अडकळ, कसलगी संवय ताका सर्गाक वेचें आडायता म्हणलें बरें बगता. जेजू कितें म्हणटा, उपादेश खंयचे तूं जाणाय ते तूं पाळ. वो ग्रेस्त तरणाटो म्हणटा, हे सगळे उपादेश हांव पाळून आयलां, जाल्यार म्हाका सर्गार वचूंक कितेंगी अडकळ आसा म्हणलें बरें बगता. आनी ह्या वेळार जेजू ताका म्हणटा, तुवें करूंक जाय आसलें एक मात्र उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी, सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. तुवें करूंक जाय आसलें एक मात्र उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी, तुका सर्ग प्राप्त जातलो, सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. जेजू कितें म्हणटा ह्या वेळार त्या मनशाक, हाचो अर्थ कितें? मगळ बोवा, तूं देवाचे उपादेश पाळून आयलाय, कितेंगी एक समस्या तुका दोसता. देवाचे उपादेश मात पाळल्याय, पूण तूं देवाक विसरलाय. देवाक तूं अर्घां दिनाय, देवाक तूं होगळाप दिनाय, देवाक तूं दिनवासनी पाटयनाय. देखून वो एक अडकळ म्हणले बरें तुका बगता. कसलो व्हडलो समस्या तुका आसा, तो समस्या कसो घे म्हूण सांगल्यार तुजें आसलें विकचें, तुका विकूंक मोडना. देखून वो समस्या तुका दुर्बळ्यां तुका दिवंक मोडना. देखून वो समस्या तुका एक अडकळ तुका. देखून देवाक अर्घां दी, देवाक होगळाप पटय. हें ताका करूंक नाका आसलें. देवान ताका जायतें त्या ग्रेस्त तरणाट्याक दिल्लें, कितेंगी उपकार बावडून ताका मोड नासलें. आपूण केल्लें बरें ताका भोगतालें आशेर. मोगाळ भावा आनी भयणी, एकलो दादलो येवन म्हणटा, म्हाका सगळें आसा पूण एक वायट संवय आसा, कशी हांवें सोडची? एकली स्त्री येवन म्हणटा, हांव देदेस्पर जाल्यां, हांव निराशी जाल्यां, म्हाका सगळें आसा, पूण जाल्यार ही वायट संवय म्हाका अडकळ आसा, म्हाका संतोश ना म्हज्या जिणेंत. एक दाखलो दिवचो जाल्यार एक मनीस रुखाक सडटा आनी रुखार सोडलो तो आनी म्हणटा, ह्या रुखार हांव सडलां पूण हो रूख सारको ना, म्हाका हांगासर समाधान ना ह्या रुखार सडल्या उपरांत. आनी तूं आसची जाप इतलीस, तुका रुखार तावन समाधान ना, तूं सडलाय वयर देव, रुखार तावन इल्लो पयस राव, तूं रुखाक लोप दवरलो, तो अंतर सांबाळ आनी त्या वेळार तुका एक फरक दिसतलो. एका दादल्याक एके स्त्रीक वायट संवय आसल्यार त्या संवयेंत तावन पयस रावचें जाल्यार त्या संवयेंत अलग रावंक आसा. रुखार तावन पयस रावलें बरी. म्हाका वायट संवय आसा, त्या संवयेंतल्यान म्हाका भायर येवंक जायना म्हणचें न्ही, अलग रावचें, पयस रावचें. एका दिसाक तरी ती वायट संवय आमी पयस करून पळोवची. आनी त्या वेळार आमकां सारकें समजतलें, हो अंतर सांबाळिल्ल्यान आमकां आमची वायट संवय खंयची म्हण कळटली.
कोरोना व्हायरसाक लागून या कोविडाक लागून आमी मास्क घालता आनी आनी एक आमकां कायदो आसा अंतर सांबाळचो. वायट सवयेतान केदळ आमी अंतर सांबाळता ते दळ आमकां स्पश्ट वायट सवय कितें म्हणलें आमकां समजतलें. आनी आमकां जेजून दिवचो हो कायदो. देवाक तूं अर्गां दी, देवाक तूं होगळाप दी. हें देवान तुका जायतें दिलां ह्या संवसारांत. तुका जिवीत दिलां, तुका घरदार दिलां, तुका शिकाप म्हणलें दिलां, तुका चिंतूंक जाणवाय दिल्या, बुदवंतकाय दिल्या, हेरां संगी वांटून घेवचें देणें तुका दिलां. देवाक अर्गां दी. आनी केदळा चड आनी चड मोपान तूं देवाक अर्गां दिताय त्या वेळार तुजे कश्ट आपशेच परिहार जातात. देवाचे की वर्ते आमचो समस्या न्ही, देवाचे की वर्ते आमचे कश्ट न्ही. हर एका घडये देवाक अर्गां दिता आसतना आमकां आमचे समस्ये जायते परिहार जातात. जायते वीक आमच्या गांवांत आसले बरें आमकां भोगता, आमच्या देशांत हांव आमकां भोगता, ह्या संवसारांत जायतें वायट आसा म्हणलें बरें आमकां भोगता. आनी आमी तातूंत बुडोवन आसा. आमी संवसारा पळोवन आसा, आमी आमच्या देशाक पळोवन आसा, आमच्या समाजाक आमी पळोवन आसा, ह्या पिडे शिडेक आमी पळोवन आसा. आमची मोत आनी काळीज हांदूंत आसा. पूण एक दिश्ट सोम्याचेर आमी घाल्या, देवाचेर आमी घाल्या. हे कोडाची पिडा म्हणले बरी लागल्या. हेरां विशयान वायट उलोवचें, वायटच चिंतचें, संवसारार वायट सोडल्यार दुसरें कितेंच ना म्हणलें बरी आमकां भोगचें. ही कोडाची पिडा. ते 10 जण कोडकार जेजू सरशीन आयले. येस पिड्यान ते वळवळताले. कुडीची पिडा, ते कोडाची पिडा, आनी अत्म्याची कोडाची पिडा, मोतीची कोडाची पिडा तांकां दोसताली. आनी जेजू लागीं आयले आनी जेजून म्हळें वसा आनी तुमकांच तुमी ह्या जाकां दाखया. आनी वेता वेता ते नितळ जाले, तांचें कोड नितळ्ळें. पूण तांचें काळीज नितलोंक ना. एकल्याचें मात्र तो एक समार्यागार, तो पाटयें आयलो, जेजूच्या पांयां तो पडलो. आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडात ताळ्यान देवाक वर्णीत तो पाटी आयलो आनी जेजूच्या पांयां म्हळां पडोवन ताचो उपकार बावडोवंक लागलो. कितें जालें हांगासर? ह्या संवसारांत आमी आयलीं सगळीं एक मिसांव घेवन येता. वर्तें मिसांव जेजून आमकां दिलां. पयलें मिसांव देवाचो उपकार बावडचो. केदळ आमी देवाचो उपकार बावडटा, देवाक वर्णिता, तें काळीज आसा. त्या वेळार आमी एका काळार पातकी आसली, कोडाची पिडा आमकां आसली, देखून आमचें काळीज मन संतोसतना थंयसर जायतो लोक आसा कोड्याच्या पिडेन वळवळचो. आनी की हो मनीस जेजूचो उपकार बावडता, तो ह्या जाका लागीं वचना, तो वेता त्या कोडाच्या पिडेन कश्टाच्या भाव भयणी लागीं, तांची सेवा तो करता. कोण देवाक अर्गां दिता तो हेरांची सेवा करता. आनी हें जेजू सरशीन आयलेल्या उपकार बावडूंक आयलेल्या त्या कोडकारा थंय घडटा. ताचें कुडीचें कोड मात नितळ्ळें मात न्ही, ताचें काळजाचें कोडय नितळ्ळें, ताचें मनय नितळ्ळें, संपूर्ण नितळ तो जालो आनी हेरांच्या सेवेक तो म्हणून गेलो. देखून मगळ भावण आनी भयणीनो, सांत आगुस्तीन आपल्या जिणयेंत एक पातकी म्हूण लेखलोलो मनीस. सांत आगुस्तीन व्हडलो पातकी तो. पूण केदळा ताच्या जिवितांत बदलावण जाली. देवान म्हाका जायतें दिलां, म्हाका जाय जाल्लें सगळें देवान म्हाका फावो केलां. पूण आपूण एका काळार पातकी आसलो म्हूण तो विसरलो ना. लोक ताका एक सांत, एक भाग्यवंत बिस्प वा गवळी बाप म्हणटा आसतना ताणें ताच्या कटल्या लागीं किर्तन 50 ताणें बरोवन घाल्लें. काकोळ तूं म्हजी कर ये देवा, अगणीत तूं काकोळदार, हांव एक पातकी. आनी हर एका दिसा हें किर्तन तो म्हणटालो. आनी ताचीं उतरां अशीं आसात. एक नितळ काळीज म्हजे थंय रसून दी ये देवा, एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी, म्हाका रसून दी ये देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी, म्हाका रसून दी ये देवा.
एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी ये देवा, एक दृढ म्हण मोजे थंय तूं नवें कर. तुज्या दोळ्या मुकलो म्हाका भायर घाली नाका. तुजो ओत्मो मुजे तावन काणवरी नाका. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी, म्हाका रोसून दी ये देवा. कितें हांव म्हणटा ह्या किर्तनान? एक नितळ काळीज, निर्मळ काळीज, नितळ म्हण निर्मळ म्हण म्हाका तूं म्हजे थंय रस. केदाळा तुजे उपकार बावडचें काळीज म्हजें तें आसा. म्हाका ह्या संवसारांत कसलेच समस्या येवचे नात. म्हाका ह्या समाजांत कसले समस्या येवचे ना. कसलेच भियेंबिरान म्हाका आसची ना. किर्तन 22 म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें आसचें ना. एक पटी देवाचो उपकार बावडल्यार म्हाका कांयच उणें आसचें ना. कित्याक ताणें हर एक म्हाका दिलां आनी ह्या वायट संवयतांनी तो म्हाका पयस दवरतलो. ह्या वायट संवयतांनी तो म्हाका पयस दवरतलो. देखून मोगाळ भवण आनी भयणीनो, कसो तो बुदवंत जाणतो मनीस आपणा थंय आसतलें तें अस्कत काय वळखून घेवन ताचो नियाळ करन ताचे लागीं आयिल्ल्या कोणाकी तसो समाजचो परिहार करतालो, सारके जाप दितलो. कित्याक देवाक तो वाखाणतालो. त्याच प्रमाणें आयच्या वांजेलांत आयकल्ले प्रमाणें त्या कोडाच्या पिड्यान वळवळतलो मनीस तो केदाळा देवाक अर्गां दिवंक पावता. जेजूक अर्गां दिता. ताचें कुडीचें कोड मात न्ही, काळजाचें कोडय नितळटा. आनी आज आमचें तें कसलेय वायट सवय आसयत ते पयस करीत जाल्यार आमकां देवान दिल्लें एक वर्तें हात्यार म्हळ्यार देवाचो उपकार बावडचो. देवाक अर्गां दिवची. देवान केल्ल्या बरेपणाक ताचो नियाळ करचो. तेन्ना आमचें कोड आपशेंच नितळटलें. एक नितळ काळीज, नितळ म्हूण आमचें तें रुतां जातलें. आमचे दोळे आमी धांपया आनी सर्वेस्परा मुखार आमची हजेरी आमी मांडून घेवया. सर्गेंच्या भोवदयाळ बापा, इतलो बरो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्याक तुका आमी अर्गां दिता. आमकां तुवें सर दिलाय बापा. आमकां बरीं क्रिस्तांवां तुवें केलाय. बरीं मनशां तुवें आमकां केलाय. ह्या संवसारांत जियेतना संवसारांतल्यो अडखळी, संवसारांतल्यो सर ताळण्यो भिरांत आमकां सतयतात आनी दग दितात. मनशां वरवीं आमी कश्टांक पावता, मनशां वरवीं आमी दोगदोंक पावता. मोगाळा सुम्या हें सगळें तुका समर्पण तुवें दिल्लें बरेंपण आज आमी नियाळटा. तुका आमी अर्गां दिता. हो संवसार तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दितां सुम्या. ही समाज म्हाका दिल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दितां. म्हाका घरदार, म्हाका कुटुंबांतले सांदे, म्हाका शेजार हें सगळें दिल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दितां. जायतें वायट आसा म्हज्या जिवितांत आनी हेरा कडेन. त्या वायटाचेर म्हजी दिश्ट हांव लायना. फकत म्हजी दिश्ट हांव तुजेर कसयतां. तुका हांव अर्गां दितां सोम्या. तुका हांव होगळाप दितां. तुका हांव वर्णितां. सोम्या म्हाका तुका अर्गां दिवचें, तुका होगळाप दिवचें, तुका वर्णुचें हातेर कर. हें देणें तूं म्हाका फावो कर बापा. हें मागणें हांव तुज्या मुखार दवरतां क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.